Like, subscribe and get notified. On Wednesday, Pername MLA Praveen Alekar opposed the controversial Sunburn Festival, which the organizers announced that it will be held at Dhargal, stating that the festival is not welcomed in the constituency. MLA further stated that the event should be held at coastal region and suggested it to be held at Mandram or anywhere apart from Pername constituency. आयज अशें दिसता कितें हें जें घडटा हें घडोंक जायनासलें, कित्याक जें पळय आयज सनबर्न रातीच तेंच्यांनी डिक्लेअर केला जाल्यार म्हाका तेजी कांय खबरूच नासली कितें हो सनबर्न हांगा धारगळे जाता म्हणून. तेका लागून हांव सांगूंक सोदतां जें पळय हो सनबर्न आसा तेका सनबर्नाक म्हाजो सारको थंबपणे विरोध आसा आनी हांव हे सनबर्ना वांगडा ना. जें पळय आयज तेंच्यांनी सनबर्न आमच्या धारगळ्यान जे आमच्या पेडण्यान ही संस्कृती आमची पेडण्याची न्हू, जे पळय आयज हे सनबर्न हाडटा ते तेंच्यांनी ते कोस्टल लायनीक हाडचो. जे पळय पयलीं आसलो तो स्टार्ट केल्लो जे आग्नेलान तो कलांगूट केल्लो, कलांगूटसून तो अंजुना आतां इतले वर्सां जालो, अंजुनासून ते आतां धारगळे हाडटा. कोस्टल लायनीक तेजे अंजुनासून आतां तेंच्यांनी ते मांद्र्या करचो, कित्याक हांगासर करचो न्हू, धारगळे हांगासर बीच ना, बीच लायनींग तेंच्यांनी करचें. एक चान्स दिवचो मांद्र्यांकूय दिवचो, मांद्र्याक हयसर करून घेवचो. तो म्हाका दिसता हे जे पळय आयज हांगासर धारगळे करता तेजेर म्हाजो सारको थंबपणे विरुद्ध आसा आनी हांव धारगळेन ते करूंक दिवचो ना. कित्याक जे पळय आयज तेंच्यांनी डिसिजन घेतलेलें आसा हे डिसिजन घेतलेलें त्या डिसिजनाक म्हाका कांय खबर ना आनी आयज तेंच्यांनी डायरेक्ट डिक्लेअर केल्लें आसा की ते सनबर्न आनी धारगळे जाता आनी टिकेटी ते स्टार्ट करतले म्हणून. जेन्ना पळय हे सनबर्न तेंच्यांनी आयज बंद करिना जाल्यार हांव सगळे आख्खे पेडणेकार आमच्या लोकां वांगडा आसतलो आनी लोकां वांगडा हांव रस्त्यार येवन हो सनबर्न बंद करून दाखयतलो. हे म्हाजें इतलें हें हांव लोकांक प्रॉमीस आहा, कित्याक हांव सनबर्ना वांगडा ह्या ना. आनी हे पळय ते लोक हें करतात कितें सनबर्न नाका म्हणून, नाका लोकांक जाल्यार तो जावचो ना आनी हांव लोकां वांगडा आसतलो. आनी सनबर्न समज जायत हांगा पेडण्यान जाल्यार हांव लोकां वांगडा रावन हो विरुद्ध करतलो. तेका लागून हांव म्हाजें थंबपणे ते सनबर्नाचो कोण ओनर आहा तेका हांव सांगूंक सोदतां, तुका जाय जाल्यार परतून तो अंजुनात दवर, नाजाल्यार कोस्टल लायनींग तो खंयसरूय कर, म्हाका कांय तितून हें ना. कित्याक सनबर्न आनी धारगळे तुमी करूंक हांव करूंक दिवचो ना. Watch on Herald TV.